प्रवेश गीत 821 नवे गीत रोचून गायात। Gita Gayo Na
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोम्या असूंक. आज नोवेनाचो पांचवो दीस आणि आयचो विषय जावन आसा अंकवार मारी आवशेपणाचेर जोयत वरूंक आमकां बळ दिता. मेरी हेल्प्स अस टू ओवरकम स्लोथ वो लेजीनस. आज आमी अंकवार मारेच्या मोजोतीन देवाचे बेसांव मागुया आमच्या कामांक आमच्या ड्युटीज आमच्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आसात तांतून अदीक आमचें मन घालूंक काळीज घालूंक देवाची कृपा मागुया. ह्या नोवेनांत आमची सगळी इंतेसावां आमी मारेच्या उदेशी जेजू लागी आमी मागुया. देवाचे बेसा आमचेर आमच्या फामिलींचेर आमच्या इंतेसावांचेर आमी खेरीतपणीन ह्या नोवेनांत मागुया. आनी फाव ते परी ह्या मिसांत वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी सगळीं आमी सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सत्पवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो उपराध, हो म्हजो उपराध, हो म्हजो बोवड उपराध. ह्या पासत बागीवन सदान सांग वार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्परा देवा लागीं विनंती करप म्हूण प्रार्थन मागता. सत्पवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. काकुत्सारा देवा आमी बो असोक्त भुरगीं चुदी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करताना तिचे विणवणेन आमचे असोक्तायेंत आमकां तूं बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन. बागीवंत पावलून कोरितकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणानो कोणेच आपणाकूच फसोंक घेवंक न्हेसो. तुजे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्यान नेमा पोरमोने आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजता. ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण. कित्याक अशें बरयलेलें आसा तो जाणाराक ताचेच नाबुदी दोत्ता आनी दुसरे कोडे बरयलेले आसा जाणार मनशांची चिंतना पोलकी मन सर्वेस्पोर जाणो. म्हणटोच मनशा शिवी कोणेच बोडाय दाखोय न्हय. खरेंच सगळें तुमचें
पावलू आपोलो आनी कायफास संसार जिवीत आनी मन आतांचो आनी फुडलो काल हें सगलें तुमचेंच पूण तुमी क्रिस्ताची आनी ख्रिस्त देवाचो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब संवसाराचे आदी आसा प्रिथूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली सोगली म्हणया सर्वेस्वराचे आदी आसा प्रिथूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली सर्वेस्वराचे आदी आसा प्रिथूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक तांचेंच प्रिथूम दोर्या वयर मांडल्या तांणेंच थिका उदका वयर थीर करून दवरल्या आमचो जबाब सर्वेस्वराचे आदी आसा प्रिथूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली सर्वेस्वराच्या दोंगरार कोणाक चोडूंक मेलोत ताच्याच पवीत ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो जो नितोल हाताचो आनी निर्मोल काळजाचो जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना तसल्याच मनशाक आमचो जबाब सर्वेस्वराचे आदी आसा प्रिथूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली ताका एकल्याकूच सर्वेस्वराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोणवणारा देवाची कृपा असली मनशां ताका सोदीत आसात तुजें मूख पळोवंक आशेतात जॅकोबाच्या देवा आमचो जबाब सर्वेस्वराचे आदी आसा प्रिथूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली उद्गार सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूंक तुमचे सोमे आसूं लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान देवाचे उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतणी चेंचतालो आनी तो जेनाजरेत तोळेचे दोडेर उबो आसलो तेन्ना थंय तोळ्याचे देगेर ताणें दोन होडी देखलीं खारवी देवून रापणी धुताले तांतले एक होडे शिमावाचे आसले ताचेर तो चोडलो आनी ते तोडीक थावन मातशे पयस व्हरूंक ताणें मागले आनी होड्यार बसून थंय थावन तो लोकांक शिकवण दितालो उलोवन जातोच ताणें शिमावाक सांगले खोल उदकांत होडे भायर मार आनी मासली दवरूंक तुमच्यो रापणी उडयात ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें गुरुजी रात भर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच संपडलें ना तरी पूण तुज्या उतराक हांव रापण घालतां अशें केल्या उपरांत ताका इतली खूब मासडी पडली की रापण पिंजताशी जाली आनी येवन आपणांक आदार दिवंक दुसऱ्या होड्यांत आसलेल्या भागीदारांक ताणें खुणा करून आपयले ते आयले आनी बुडूंक पावसर दोनूय होडी भरलीं ते पोलेना फुडें शिमाव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें म्हजे सोरशिलो पेल्यान सोर सायबा हांव एक पातकी मनीस तो आनी ताचे बरोबर आसले तितलेय पडलेली मासली पळोवन
सारखेच थोटाकले तेच पोरी सिमावाचे भागीदारा असले ते जेबेदावाचे पूत जाकोब आणि जुआव आणि जेजून सिमावाक म्हणले भियो नाका ह्या फुडें तूं मुनशांक दवरतलोय आणि होडी तोडीक काडून सगळे शाणून ते ताच्या पाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानो, आयज पांचवो दीस नोवेनाचो आनी आयचो विशय अंकवार मारी आळशेपणाचेर जोयत वरूंक बोल दिता वो जोरगीपणाचेर जोयत वरूंक बोल दिता. इमॅकुलेट मेरी हेल्प्स अस टू ओवरकम स्लोथ ओ लेजीनस. आमी आतां ह्या लॉकडावनांत आसात. ऑलमोस्ट 5 महिने जाले. पयले 5 दीस घोडेक जायते जाणांक बरें दिसले, चल आतां लॉकडावन आयलो, मातशें हॉलिडे मेळटले आमकां. मागीर लोकांक वाज येवंक लागली लॉकडावनाची, न्ही कांयच करूंक जायना, न्ही तिडोंक लागले, सगळेंच बंद आसा, डिप्रेशन कशें जालें. आनी आतां 5 महिने जाली, जायते जाणांक संवय जाली, चलो आराम कसो आमकां मेळटा, सगळेंच बंद आसा, कांयच करूंक जायना वो कांयच करपाची गरज ना. आनी आमकां एक संवय कशी जाल्या आनी ह्या संवयेन घडेक आमच्या जिवितांत एक आवसाय कशी वो आळशेपण वो जोरगीपण भितर सरल्या. कांयच करूंक जायना जाल्यार कितेंच करूंक नाका, चलो जोया बसया न्हिद्या, कांयच करपाची गरज ना, सगळेंच बंद आसा. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू एक मिलाग करता. आतां ही मिलाग न्हय फकत पेद्रून वो सिमावान जेजूचें आयकलें म्हणून. जेजू देवाचें उतर परगटूंक थंयसर आयलो, ते दोन होडी थंयसर आसले, निश्तेकार रामपण धुताले, ते वावुरले आख्खी रातभर. आतां ते सगळे साफ कोत्ताले, तांकां घडेक भूक लागली, राती न्हिदोंक मेळोंक ना, घरा वचोन नोस्तां करूंक जाय, जेवंक जाय, न्हिदोंक जाय, आख्खे रातभर ते वावुरले. आनी जेजू ते रापोण धुतात थंयसर, जेजू तांकां सांगता होड्ड्यार बसता, ते होड्डे मातशे पयस घाल म्हूण सांगता, सोशल डिस्टन्सींग. आनी थंय होड्ड्यार बसोन जेजू शिव वर्तमान परगोडटा, देवाचें उतर परगोडटा, आनी सगळे जातूच लोक सगळो वेता. आतां घडेक तो सिमावाक थँक्यू म्हणोंक वेता, तुज्या होड्ड्यारा बसलो, थँक्यू वेरी मच, न्ही तांचें कामूय जालें आसतलें, आतां सगळे वेतले. आनी जेजू ताका सांगता तुजें रापूण काड, आतां धून जालें रापूण, न्ही ते मातशें टेकन सो मच ऑफ टायम, जायतो वेळ काडलो आसलो, सगळें काम जालें, ते आतां पॅकींग करतात, तुजें रापूण काड आनी पयस दोर्यांत वच आनी रापूण घाल म्हूण सांगता पेद्रू सिमावाक. आतां सिमावान तिडूंक जाय आसले, आख्खे रातभर आख्खी रातभर आमी काम केलें, आमकां कांयच मेळोंक ना, न्ही कोश्टवले आमी, आमकां कांयच मेळोंक ना, आमकां आतां घरा वचोन आराम करूंक जाय, रेस्ट करूंक जाय. ना तो ते भाशेन जेजूक सांगिना, आमकां आतां भूक लागल्या, आख्खी रातभर आमी कोश्टवले. ना तो ते जेजूक सांगिना, तूं आनी कितें सांगताय आमकां, तूं एक प्रवादी, तूं तुजें काम कर, आमी आमचें काम जाणव, आमी हें कशें करूंक जाय तें आमी जाणव, तूं कितें सांगताय आमकां. ना पेद्रू कांयच म्हणिना, पेद्रू जेजूक सांगता आमी आख्खी रातभर कोश्टवले आनी आमकां कांयच मेळोंक ना, पूण तुज्या उतराक हांव रापण दर्यांत घालता. आनी ते होडे काडटात, पयस दर्यांत वेतात, न्हीद ना, जेवण ना, नाचतना कांयच ना, थोकल्यान ते. आनी परत जेजू सांगता म्हणून ते तांचे रापण उदकांत घालता, जायतीच तांकां पिंजसोर ही मासळी मेळटा आनी तांचे बोटूय बुडोंक लागता. ते दुसऱ्या बोटीक आपयतात, जाकोब आनी जुआव थंय आसले जाबादेवाचे पूत, ते येता. रामपण पिंजसोर आनी दोनूय होडी बुडोसोर इतली तांकां मासळी मेळटा आनी तांचो भावार्थ वाडटा. आतां ही एक मिलाग न्हय जेजूचें उतरूच फकत आयकलें म्हणून, कित्याक पूण ते कश्ट कोत्ताले म्हणून, ते वावराडी कोश्टवले, आख्खी रातभर कोश्टवले. आतां ताणें एक्सक्यूज न्ही दिवंक जातालें, ना आतां आमी थोकल्यान, चल आमी घरा या, आतां आमी आमकां भूक लागल्या, चल आमी घरा या. ना ते म्हणटात आमी कोश्टवले, आमी थोकल्यान,
आमकां भूक लागल्या तरी आसतना पोत्तून वचोया आमी आनी कश्टोया आनी कितें जाता तें कितें बरेंपण मेळटा तें आमी पळोवया आनी हे तांचे कश्ट कश्टांक लागून जेजू तांकां बेसांव दिता जेजू तांकां मासळी दिता कश्टांक लागून हे भाशेन ते भुरग्यांची परिक्षा येता जाल्यार एग्जाम येता जाल्यार ते घडेक इगर्जन वेतात घडेक नोव्यान करतात घडेक वाटी वात्यो पेटयतात आनी पाद्रींचे बेसांव घेतात हें सगळें बरें आसा इट इज गूड पूण हे भुरगीं शिकोनान जाल्यार कसलो फायदो न्ही हें सगळें करून जेजू पेद्रूक सांगिना तुका कांयच मेळूंक ना मासळी चल हांव मासळी आतां करून दिता ना तो म्हणटा पयस दोऱ्यांत वच तुजे रापूण भितर घाल 5,000 लोक जेन्ना जमलोले आनी जेजू तांचे चुरचुरता तेन्ना सांगिना तांकां आवाक निलाग करता देव आमकां उंडे धाडटलो जेजू तांकां सांगता तुमचेशी कितें आसा तें म्हणटा आमचेशी आनी कितें आसा आमचेशी लागीं फकत 5 उंडे आसात ते हाड ते 5 उंडे आसात ते हाड जेजूक आमचे कश्ट पळयता आनी कश्टांक लागून आमकां एक मिलाग हो एक बेसांव फावो करतलो फकत मागण्यांक लागून न्हय मागणें बरें आयज आमी नोव्यान कोत्ता घोडेक आमी घरा बसून मोबायलाचेर लॅपटॉपाचेर आमी हें मीस पळयता आनी आमी मागणें कोत्ता आंकवार मारे उद्देशी एक मिलाग एक गूण बरेंपण एक बेसांव आमी मागता कश्ट नान जाल्यार बेसांव फावो जायना एक अस्तोरी घरांत आसली जाल्यार तिका जोर आयलो जाल्यार ती जोरान तापोवन आसल्या जाल्यार उठोंक जायना जाल्यार देवा तूं म्हाका पाव म्हाका घरचें काम आसा भुरग्यांक रांदूंक जाय ती स्कॉलान गेल्यान मागणें केलें जाल्यार देवा तूं म्हाका पाव देवा तूं म्हाका पाव तें कुजनाच्या आंडियोन जेवण जायना ती देवा तूं म्हाका पाव म्हाका शक्ती दी बॉल दी म्हणटा आनी उठ्ठा आनी कुजनान वेता आनी रांदता विदावट वर्क देर इज नो ब्लेसींग मागणें बरें मागणें उद्देशी देव आमकां पावता जेन्ना आमी कश्टवतात हो पेद्रू जावन आसा आयच्या शिव तोमाना आमकां एक नमुणो जेजू ताका बेसांव दिता आनी ताका होड्डेभर निश्टे दिता ताच्या कश्टांक लागून आनी जेजू आमचे कश्ट पळयता आयच्या मिसान आमी आमचे आळशीपण आळशेपण जोरगीपण पयस दवरूंक आनी अदीक नेटान आमचो वावर आमची कामां बरे भाशेन करूंक देवाचो आदार आमी ह्या मिसान आंकवार मारेच्या उद्देशी आमी मागुया आंकवार मारी जेन्ना काना गांवांत काजाराक गेली तेन्ना ती फकत बसोंक ना आनी जेजू लागीं मागणेंच करुना ती कुजनान आसली म्हणून तिका गोमता तांचो सोरो कोबार जालो आनी जेजू लागीं येता आनी ती मागणें करता तेन्ना जेजू म्हणटा तुका कित्याक पडला म्हाका कित्याक पडला आसूं न्ही पूण जेजू जाणो आसलो ताची मांय कुजनान आसली वावुरताली म्हणून ताका लागून जेजू उठ्ठा आनी कुजनान वेता आनी आतां सांगता सांगना ह्या दोणान सोरो जावन दी ना तो तांकां सांगता हीं दोणां उदकान भर आनी तांकां कामांक लायता आनी ती उदकान भरतोच काम करून जातोच कश्ट जातोच तेन्ना तो उदकाचो तो सोरो करता जेजू आमच्या जिवितांत बेसांव घालतलो आमी कश्ट केले जाल्यार आयज अंकपार मारे उद्देशी आमी देवाचें बेसांव आमच्या कश्टांचेर आमच्या वावरांचेर आमी मागुया देवाचें बेसांव आमच्या कश्टा उद्देशी आमच्या वावरा उद्देशी आमकां फावो जावंक
मोजा बाबा भणीनू मोजानी तुमचे हे बलिदान सत पवेदार देवा बापाक मानता तोसले जा म्हूण मागत जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशीर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजे जिवीत आनी पवित्रताय सपूर्णायेंक आमकां पाव जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासोया सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पवेदारा आनी शासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वोरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरोपतांव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटांव थीर बरवाशान ताच्या मैमेवंत येण्याक अत्रेक थांव देखून आतां देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव बापा खरोच तू पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडलो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरोराचे हे रगत पातकांचे भोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुट परगटोया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणेन उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सुनेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव
आनी जेदूची कूड आनी रगोज शेवताल्या आमा समेस्तांक पवित अत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा, आख्खे प्रिथमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भोंवणेची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोजलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारे देवाचे माये संगाती बागेवंक दोन दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगातांत तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सत्पवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सरंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गी राज आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातका बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशांत ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय, कित्याक राजोदगी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोमे आसूंक. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू सोवें पवित्र एकवट. म्हज्या मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. हांव सगळ्या वस्तूं परस तुजो अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत आनी काळजांत घेवंक ओतरेकता. तुका म्हज्या भोव पवित्र संस्कारा रुपान घेवंक जायना, देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वरवीं हांव तुका वेंगयतां आनी म्हाकाच पूर्णपणी तुका एकवटयता. तुजे सोरशिल्लो वेगळो सोरूंक म्हाका कदींच निर्मी नाका. आमेन. Yeah.
प्रार्थुया। प्रीतीचा बापा स्वर्गीचा जेवणान तुवेन आमका दादोशी केलाय, मोग वाडोंक दिल्ल्या ह्या जेवणावन आमची काळजा प्रीती मोगान थीर कोर आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद सोडत वचूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी, आमेन। नोवेनाचे मागणे वेलंकनी सायबिणीक। ए बो पवित्र अंकवारी, तुका विंचून काडली जावच्याक जेजूची माय, हांव तुजो एक खालतो चाकोर ह्या तुज्या वोड खेरीत दारजोण्याक तुका वाकांटा। हे दुखी कोंतीक सांपडल्यांचे मोगाळ माये आनी बुजवणारे, तुजे देवस्पण करतल्यांक तुवेन बासायलेली खेरीत मोजोत म्हाका कर। हे गोरजे हे म्हजे गोरजेंत तुज्या देवपुताचे ओगणीत काकोतीन आनी ताणेन दिल्ले बासावणेर थीर पातयोन मागता, आनी तुमी घेतिल्ल्या आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचे पदवेदार बळ ओळखून हांव व्हडे लांबिकायेन तुका प्रार्थता। म्हजे पासत मजत करूंक आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळूंक घेवंक जोर ही जायत देवाची पवित्र खुशी, ना तर दुसरे कसलेय उपकार म्हाका अदीक गरजेक फायद्याक पडटा ते। तुजी गरजो देवा मुखार उबारुया। ह्या त्या स्वयंभावर्त्या मोगा आनी संतोषा खातीर ज्यांत तुजे पवित्र काळीज उपट बोल्ले, तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना हाच्या मानाक हांव तुका भेटयतां म्हज्या काळजाचे उल्लास। नमान मरे कृपेन बोलले, सवेस पव तुजे थाय आसा, अस्त्रे मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले, सवेस पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। देवाचे माये आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मय तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मदे तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेश पव तुजे थाय आसा, अस्त्रय मदे तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू। हे देवाचे माये, घे हे पोरकोण एकवट करून आर्कांज गाब्रिलाच्या मान भोक्तीपणांक, त्या वरवीं ताणें तुका पयलेच पावट निवाडली म्हणून कृपेन बोलले, हांव खोरेपणीन ओत्रेकतां हे सगळे पोरकोण जावंक माणकां कशीं तुज्या ओनवंडाक मुकुटाक आनी तीं पोरजळूंक संसार सोरो पासून माये माये मोरये तुज्या दुळोप हातांत ओत्मो
आनी कूड घालता जागृताय निदेंत वावरा विशयान सदांच तूं आमचे कुशीक राव कश्ट आनी उस्के तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मरण तुजे स्वाधीन करता सगळें जेजू खातीर तुजेच करून घे आनी आमकां शासनांक लाभता तशें जावं आमेन आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवार आसा स्वामी आयकून घे म्हजें मागणें स्वामी आसून तुमचे थंय प्रार्थुया घाल सोम्या तुजी नोदोल तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसो ओथम्या जांकां तुवें रोचलाय अशें बदलून ताणी तांची चाल पोस्टा वरवीं तांकां तुजे कृपेन वेगीच थारो मेळूंक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन स्वामी जेजू क्रिस्त आसून तुमचें मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे पाटल्यान तुमची जोडटोन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आपलो बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी राजवो चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोमे आसूंक आनी सत पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सायबीन म्हाजे गायन T45 सगळ्या बॉलान mm-hmm.